गोय खंयच्या परिस्थितीन वयता हे तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. गोंयची गोंयची आमच्या परिस्थिती कितें जाला. गोंयान आयज रेप जातात, गोंयान आयज मर्डर जातात. गोंय जे आमचे पीसफूल म्हणून आमी जाणा आसले, एक बरी प्लेस म्हणून अख्खे वर्ल्डान फेमस आसले, ते खंय तरी आमची आयडेंटिटी आमचो कल्चर लूज जायत आसा. हे इतले लेवलाचेर लूज जाला की आयज आमची चेडवां आमची बायलां घरांतल्यान भायर सरतली जाल्यार चिंत्ता की आमी भायर सरपाचे की ना म्हणून. आनी आमचे पॉलिटिशियन व्हडले व्हडले गजाली सांगता, इंटरनॅशनल लोकांक ते इनवायट करतात गोंयान ह्या ट्युरिस्ट म्हणून आनी गोंय एन्जॉय करा म्हणून. जेन्ना गोंयान अशे रेप जातात, मॉलेस्टेशन जातात, मर्डर जातात, ती न्यूज भायल्या जगान वयता, इंटरनॅशनल लेवलाचेर वयता की गोंयान अशें जालां म्हणून. आनी तो क्रायम जरी मायग्रंटान केलो जाल्यार तो गोंयकाराच्या नांवार लागता. गोंयकारान रेप केलो म्हणून, गोंयकारान मर्डर केलो म्हणून, गोंयकारान मॉलेस्टेशन केले म्हणून, गोंयकारान चोरयो केले म्हणून, गोंयकार ट्युरिस्टांक हॅरेस करता म्हणून, गोंयकार चेडवांक रस्त्यार रावता आनी चेडवां सप्लाय करता म्हणून, गोंयकार रस्त्यार रावता आनी ड्रग्स सप्लाय करता म्हणून, हे जे सगळे भायल्यान येवन जे बडवा तयार जाल्ले आसा आनी जे बीच लायनीचेर स्पेशली ते रावतात रातचे, कलंगूट कांदोळे तर विचारपाकूच नाका, त्या जाग्याचेर लोकल्स धा जावन भायर सरपाक भियेतात. आमी जेन्ना डोर टू डोर करता तेन्ना लोक आमकां सांगता की आयज अशें अशें जाता, हांगा रस्त्याचेर अशी लायन रावतात, चेडवां विकतात, ड्रग्स विकतात. आनी हे ट्युरिजम आयज मायग्रंटांनी क्रिएट केल्ले आसा.